bisa emoji gaya moji rasha menuntaruna dari kisah sempurni beton anandita sergatra syah beta sedang anj berwewota ayekele kaku dikurba gut mogaci emoji jaya moji asha menung taruka periek bisa emoji moji asha menuntaroka aja bisa Tuka Sumyan Jesu, Oglap Tuka Sumyan Jesu, Mahima Tuka Sumyan Jesu, Jai Jai Tuka Sumyan Jesu, Vandan Tuka Sumyan Jesu, Aradan Tuka Sumyan Jesu, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. वय आमी सगळीं पळोवंक पेचें जाल्यार संवसारान दोन तराच्यो सक्त्यो आसात एक संवसारी सकत आनी एक दैवीक सकत वय संवसारी सक्तेंत केदाळाय पयशे ग्रेस्तकाय ओडपोन दौलत असल्यो सगळ्यो संवसारी सक्ती जावन आसात पूण पवित्र आत्म्याची म्हणली एक सकत आसा आनी ती देवान आमकां दिल्या तातूंत मोग आनी दया मात्र हाटापता ती सकत एक सकत आमचे थंय हांसोनी मोग तर ना कितेंच साध्य ना कित्याक मोग एक संपत आसता कंप्लीट जिणी जायचे जाल्यार आमचे थंय मोग जायचे आनी तें खाली पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र साध्य आसा मदर तेरेसा लागीं कितेंच नातिल्लें खंयचीच ग्रेस्तकाय तिचे कडेन नातिल्ली एक बाकेट आनी 2 वस्तुरां घेवन तिणें तिची जिणी सुरू आनी हाकेरीक पवित्र आत्म्याच्या सक्ते वरवीं हर एक तिच्या वरवीं करूंक जालें संवसाराच्या मुल्याक वचून तिणें पिडेस्तांक सांबाळून तिणें जेजूची स्वार्था प्रगट केली अब्दुल कलाम दुबळ्या कुटुंबांत जल्मालो आनी एक सायंटिस्ट जावन ताणें संवसाराक मस्तू संगती दिवंक शकलो तो कितलेशे सांत आसात ते खाली पवित्र आत्म्याच्या सक्ते वरवीं मात्र सांत जावंक पावले सावला सुल्लो केदळ पवित्र आत्मो ताचे थंय रिगलो की तो सांत पावल जावन बदलालो सांत आगोस्तीन ताच्या आवयच्या सामोनिकाच्या मागण्या वरवीं 18 वर्सांनी तो बदललो आनी सांत आगोस्तीन जावंक पावलो आमी आमच्या पवित्र पुस्तकान पळोवचें जाल्यार कितलेशे दाखले आसात जॉबाच्या जिणयेंत इतले कश्ट आयिल्ल्या वेळार कितेंच नातिल्ल्या त्या जिणयेच्या घडयांनी पवित्र आत्मो आनी मागण्या वरवीं सक्कड संगती तो परत घेवंक पावलो तो बी ताची इतली कश्टांची जिणी संतोषान बदलली तर केदाळ आमी पवित्र आत्म्याक आमच्या जिणयेंत एक इश्ट जावन कान घेतावंगी आमच्या दिसपडत्या जिणयेंत ताका आमी आमच्या सांगात्या परी ट्रीट करतावंगी ते दाळा आमी आमचें तोंड उक्तें करन एका इश्टा बरी ताचे कडेन उलोवंक शिकता आमच्या जिणयेच्या हर एका कश्टांनी तो मेतेर जाता आनी तो आमकां चलयता वय मोगाच्यानो ह्या घडये आमी पवित्र आत्म्याक आमच्या जिणयेंत आपोवया आनी सदांच पवित्र आत्म्याक आमचे कडेन रावूंक आमी विनाती करया कित्याक ह्या घडी आमची हर एक पातकां बोगसल्यांत पवित्र राक्तान आनी उदकान आमकां धुवन नितळ केलां त्या देखून खंडीत जावन पवित्र आत्मो ह्या घडये आमचे सरशीन येवंक शकता ह्या कंताराद्वारे आमी पवित्र आत्म्याक आमचे थंय आपोवया Who's my
मोगाचेनो ओ हप्तो पवित्र सभेन पवित्र पुस्तकाचो हप्तो जावन विसरून काडला. वय देवाचो शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. यांचं सगळं पवित्र पुस्तक हाटापता. ताणें आमचो मोग केलो आनी आमी एकामेकाचो मोग कसो करचो म्हूण ताणें आमकां शिकयलें. पवित्र पुस्तक जावन आसा देवा आनी मनशां मदलो एक मोगाचो संबंध. वय मोगाचेनो हांवें ल्हानपणार एक जोक आयकल्लो. मापळी केदाळी पडलेंत व्हडल्यान बॉम्ब मारतात. कित्याक म्हळ्यार तांच्या देवाक कान आयकनात. आनी हिनवांचे केदाळी तांच्या फंक्शना वेळार आनी तांणी मागतना तांणी देवाक तांच्या माथ्या वयर वोवोवचें. कित्याक तांच्या देवाक पांय नात. आनी आमी क्रिस्तांवां खंय गेल्यार आमी वातीस पेटोवच्यो. कित्याक आमच्या देवाक दोळे दिसनात. वय मोगाचेनो पूण म्हाका केदाळी आमची क्रिस्तांव समर्थ 3 in 1 म्हूण भोगता. कित्याक आमच्या देवाक कानी आयकतात, आमच्या देवाक दोळेय दिसतात आनी आमचो देव आमच्या देवाक पांय आसात. पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळोवचें जाल्यार इस्रायल लोकांची बोब आयकल्ल्या वेळार देवान मोइजेक पांय दिले आनी ताणें इस्रायल परजेक मुखारसून व्हरच्या खातीर देवदूतांची सहाय दिवन ताका देवान विंचून काडलो. निर्गमन 4 अध्यायांत 19 वळींत आमी वाचता. इस्रायल परजा तांबड्या दर्याची उतरावण करता आसतना इस्रायलाची फौज मुखल्यान वेताली आनी देवदूत आपलो जागो बदलितालो आनीक कुपांचो खांबो इजिप्तकारां आनी इस्रायलांता मोदें रावतालो. रातीच्या वेळार तो इजिप्तकारांक काळोख घालतालो आनी इस्रायली ताचेर उजवाड घालतालो. आनी अशें इस्रायल परजा इजिप्तांत तावन बसयल्या गांवाक उतरून गेल्ली. नव्या सोल्ल्यांत आमी पळोवचीं जाल्यार केदाळा लोकांची पथकां चड जालीं. देवान लोकांची बोब पळयली आनी देवाक समजलें की आपल्या एकाच पुताक धाडल्या शिवाय म्हज्या परजेक म्हजे वरवीं बचाव करूंक जावचें ना. आनी त्या घडये देवान आमची बोब आयकली आनी जेजू कुत्तू संवसाराचो उजवाड जावन ह्या संवसाराक धाडलो. आनी आमी सगळो आमचो पातकांचो भार जेजूच्या त्या कुर्साक भेटयलो आनी जेजून आमचो पातकांचो भार आपल्या कुर्सार वयलो. सोसूंक तांकां नातलेले वळवळे आनी कळवळे जेजून आमचे खातीर सोंसले. कालवार दोंगर म्हणसर उठलो आनी पडलो जेजू आनी मुखार गेलो आनी आपणाकच ताणें खाली केलें. त्या कुर्सार त्या कळवळे आनी मळवळ्या मोदें तो वळवळ्ळो. आपल्या अखेरीचो रक्ताचो थेंबो ताणें त्या कुर्सार झरयलो आनी देवाकच आपणाची बाली कशी ताणें भेटयली. आनी इन रिटर्न ताणें संवसाराक उजवाड दान दिलो आनी तोच तो पवित्र आत्मो. वय मोगाचेनो आमी तर जेजून दिल्ली ती जिणी बरी करून जियोवन वय जाल्यार आमी संवसाराचो उजवाड जावंक शकना. खाली पवित्र पुस्तक वाचल्यार पावना. बागार पवित्र पुस्तक वाचता आसतना जेजू इतल्यान तर सांगता की साका आनी पळया म्हजी रूस हांव कोण म्हूण तुमी जाणा जाया. वय सोम्या तुजो पवित्र पुस्तकांतली उतरां आमी वाचल्यार पावना सोम्या. आमी पवित्र पुस्तक जिवंक आसा. साकोन आनी पळयल्ली ती रूस आमी संवसाराक वांटूंक आसा सोम्या. वय सोम्या फाटला उदार आमकां तूं कर आनी आमकां मुखारसून व्हर सोम्या. ह्या खंतारा मारी पात्र आमी तुका आमी सांगता जेजू आमचो उजवाड तूं जा आनी आमी जातेले हांव संवसाराचो उजवाड. संसाराचो सदां सांबाळतो जळतो करचे पुन्हा जरी पयशितो जिणेचें कितें फायदो.
उजवाड पावलो अंतरिलो तुझो सूर्य उदेलो सोम्या तू संवसाराचो उजवाड जाताय म्हूण बसयलाय आनी आमकां तुजो उजवाड तुवें केल्ल्या खातीर आमी तुका हरगां दिता सोम्या आनी आमी तुका आयच्या दिसा बास दिता खंडीत जावन आमी वाचली तुजी उतरां आमच्या जिणेंत आमी रुजू करतेल्या आनी आमी एक सोलोन वेसो पवित्र पुस्तक जातेल्या म्हणून हरगां तुका सोम्या जेसू ओगळाप तुका सोम्या जेसू महिमा तुका सोम्या जेसू जय जय तुका सोम्या जेसू आराधन तुका सोम्या जेसू ओय सोम्या तुझें उतार हांव वाचूंक वेता आसतना म्हजी जीब म्हजें काळीज आनी म्हजी हरी एक चिन्ना तूं पवित्र कर आनी म्हाका नितळ आनी निर्मळ कर सोम्या मार्काचो वांजेल 3 हावस्वर 13-19 म्हणसर उपरांत जेजू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशीन आपयलें आनी ते ताचे सरशीन आयले आपणा सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जाणांक वेंचलें देंवसार धांवडावन तांकां पदवे दिले ते 12 जाण ये सिमांव जाका ताणें पेद्रो म्हणून नांव दिलें जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव तांकां ताणें बोहारनगर्स म्हणजे गडगड्याचे पूत म्हणून आड नांव दिलें आंद्रे फिलीप बार्तलेमो मातेव तोमास हालबेवाचो पूत जाकोब तद्देव देशभक्त सिमांव आनी विश्वासघातान पराधीन केल्लो जुदास इस्कारियोत देवाचें उतार हें वय मोगाचें न्हू म्हजे लागीं कोणें विचारल्यार म्हज्या मोगाचें फूल खंयचें गे म्हळ्यार हांवें सांगचें साळाक लोटस कित्याक लोटस एकदम मेळ्या उदकांत आनी खंय पांची आसता गे थंय तें जल्माता पूण तें फुलतना आपलो मांडो तें उखलता आनी त्या मेळ्या उदकांत हांव तें भायर येता आनी संवसाराक तें सोबाय दिता आनी मस्त दीस तें फुलोन आसता तें विग्गी भावाना वय मोगाचें न्हू मस्त पोटी देवाची विंसवणी अशीच आसता कितेंच टॅलंट नासलेल्या मनशाक देव विंसता आमकां भोगता ह्या मनशा वरवीं कितेंय करूंक जायना हाचे लागीं ग्रेस्त कांय ना हाचे लागीं बऱ्यो संवयो नात हाचे लागीं बरें खंयचेंच टॅलंट ना वो कितें करूंक शकता ह्या संवसारांत पूण देवाची विंसवण विंगडता आसता देवाक तो सोबीत दिसता आनी देव ताका विंसता वय मोगाचें न्हू म्हाका केदाळे जेजूच्या कुर्साच्या वाटेंत वेरोनिका मस्त मोगाचें जेजूच्या भोंवतणी एक रासन आसली
आनी जेजू कश्टातालो आनी वळवळतालो. जेजूच्या तोंडान थावन घामू आनी रागात वळोन आसले आनी जेजूक पुसूंक कितेंच नासलें. जेजू आशेतालो आपणाचे मुखा म्हळ कोण तरी येवन पुसीत गे म्हूण. वेरोनिका एक स्त्री खंयच्यागी एका वेळार ताणें जेजूची उतरां आयकल्लीं जावंक पुरो. लोकांच्या इड्यांनी रावून मुखार येवंक ताका त्या घडये धैर्य नासलें जावंक पुरो. पूण ह्या शिपायांच्या इड्यांनी सयत तें भियेना. एक स्त्री जावनय तें भियेना. मुखार तें येता आनी धैर्यान जेजूच्या मुखा म्हळ तें पुसता. वय मोगाच्यानू जेजून 12 जाणांची सांजे विंचून केल्ली. आज जेजू आमकांय विंचून काडटा. कितलेय कश्ट आमच्या भोंवतणी आसात वय जाल्यारय जेजू आमकां सांगता मुखार वच आनी दुसऱ्यांची दुकां पूस. दुसऱ्यांचे कश्ट आयक, तांकां तुजो आदार दी. तुजे कश्ट भोंवतणी लोट, कित्याक हांव आसां तुजे सांगाता. केदाळा तूं दुसऱ्यांची दुकां पुसताय गी, तुजीं दुकां हांव पुसतां. हांव आसां, हांव तुका सांडून घालिना. वय सोम्या, तूं आसाय आमचे सांगाता. धैर्य दी, आमकां बोळ दी. शिसां की तशेंच सोम्या तूं तांचे तावन मेकळो जाल्ल्या वेळार तांकांय धैर्य सुकुल्लें. मुखार कितें करचें म्हूण समजनातल्या वेळार तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तांकां तुवें बोळ दिल्लें. मोरये मायेक तांच्या जिणयेन तुवें धाडिल्लें आनी तांकां सगळ्या संवसारार तुजी शुभ वार्ता प्रसार करूंक बोळ आनी त्राण दिवन अखेरीक तुजे खातीर तें आत्मानाचें मोर्न मोरूंक सयत ते पाटी सोरुनात सोम्या. दी तें बोळ आमकांय तूं, आमकांय कर तुजें शीस आनी केदींच आमचे तोंड तूं वेगळो जायनाका जेजू. वय सोम्या, इसाया प्रवादाच्या 50 स्वरांत तूं सांगताय तकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतार सांगोंक हांवें जाणा जावच्या खातीर सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. कश्टातेल्यांचे सुस्कार आयकूंक हर एका सकाळीं तो म्हजे कान जागृत करता. रडतेल्यांची दुकां पुसूंक म्हज्या हातांक तो बोळ दिता. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. दुबळ्यांक बरी कोबार दिवंक, पापसल्ल्या काळजांक बरी करूंक, बंदींत आशिल्ल्यांक सुडका, रुदानांत आसलेल्यांक रुदानाच्या मुस्तायकेच्या बदलाक संतोशाचें तेल तांकां दिवंक, निराशेन बुडलेल्यांक स्तुतेचो शेलो पांगरूंक ताणें म्हाका धाडला. वय सोम्या, हें सगळें आमी करता जाल्यार आमकां तुजे याजाक म्हणटलीं आनी आमी देवाची मुनियारी म्हणून संवसार आमकां वळखतलो. आनी तूं आमचो उजवाड जातलोय आनी आमचो उजवाड दनपारांच्या सुर्या बरी तो परजाळ असो करतलोय. वय सोम्या, तवळ तर आमी तुका उलो मारता तर तूं खंडीत आमकां जाप दितलोय आनी तूं म्हणटलोय सोम्या आमकां हांव हांगा आसां. वय सोम्या, केदाळा आमी कलत्या आनी बोळ्यान जाता गी, केदाळा आमी दुसऱ्यांक कुमकेचो हात दिता गी, केदींच तूं आमचे मागणे इन्कार करिनाय. वय सोम्या, ह्या गिता द्वारे आमी तशें जियेचे जाल्यार सदांच आमकां पवित्र आत्म्याचें बोळ जाय. ह्या गिता मुखांतर आमी तें तुजे कडचें मागून घेता. Viviante, Havezercha, Isomia del Monchadivia, Viviante, Havezercha, Pavokazercha Kakeporia, Gavya Hosanna, Gavya Hosanna, Gavya Hosanna, Raya Raya. Hosanna, Gavya Hosanna, Gavya Hosanna, Raya. Vimoja karzan Bog seva techa, Visomya Bog moja karzan, Vimoja karzan Bog seva techa. Vakarucha Kakeporia, Gavya Hosanna, Gavya Hosanna,
raya raya kavya hosana kavya hosana kavya hosana raya. Tuka sumyanchesu, oglap tuka sumyanchesu, महिमा tuka sumyanchesu, स्तुति तुका sumyanchesu, आराधना तुका sumyanchesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ओय सोम्या वेळ घडी हायल्या आतां तुका हरगां दिवची, तुका होगळसूंची सोम्या, तुझ्या हागणीत महिमे खातीर, तुवें आमचेर वतलेल्या हर एका उपकारां खातीर, तुवेंच तुका आमकां दिल्ल्या खातीर. ना फोव जाल्ल्या म्हाका सोम्या तुझें उतार उलोवंकू, तुका होगळसूंकू आनी तुझ्या मोगाचीं 2 उतरां ह्या घडये उलोवंक म्हाका तुवें फोव केल्ल्या खातीर सोम्या हांव तुका हरगां दितां. म्हाका दिल्ल्या भलायके खातीर, म्हाका दिल्ल्या कुटुंबा खातीर सोम्या, म्हाका दिल्ल्या आवय बापाय खातीर, ह्या सगळी संवसारांत तुवें म्हजें रचन केल्ल्या खातीर, ह्या गांवांत म्हाका हाडन म्हाका दिल्ल्या फुडारा खातीर सोम्या हांव तुका हरगां दितां. हरगां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. हरगां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आयच्या दिसा तुवें आमकां हें मागणें करूंक फावो केल्ल्या खातीर, तशेंच आमकां अबुधाबी कोंकणी मागण्या जमत फावो केल्ल्या खातीर, ह्या कश्टांच्या काळार जाल्यार आमकां ह्या माध्यमाद्वारी सांगाता बसून तरी आमच्या कुटुंबा सांगाता हें मागणें करूंक तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आनी आमच्या हर एकल्यांची ते सामान तुवें आयकल्ल्या खातीर मोगाळा जेजू आमी तुका काळजांतल्यान अर्गां येता. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. हरगां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. ह्या भोव बऱ्या दिसा खातीर सोम्या जेजू, येदळ पर्यंत तुवें आमकां राखून सांबाळ्ळ्या खातीर आनी आमच्या हर एका मेटांनी तूं आमचो बुजवणदार आनी आमचो खरो इश्ट जाल्ल्या खातीर, मोरये मायेक आमची माय कर तुवें दिल्ल्या खातीर आमी सर्व तुका अर्गां दिता. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. हरगां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. हो दीस तुवें फावो केल्ल्या खातीर, हो वेळ तुवें तुका हरसूंक, तुका होगळसूंक आमकां हो वेळ तुवें फावो केल्ल्या खातीर, म्हज्या कुटुंबाचेर वतल्या दराल आशिर्वादा खातीर तुका काळजांत अर्गां आनी होगळाप दिता सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. हरगां आनी होगळाप तुका दिता सोम्या जेजू. कोरोना पिडेन सगळो संवसार कश्टोन आसा आसतना आमकां तुवें हर एकल्यांक राखून वेलाय सोम्या. 1 मार्च जावन जानेवारी ऑलमोस्ट कितलेशे म्हयने आमच्या सांगाता तूं आसलोय. के दीस तुवें सांडून घालूनाय सोम्या. मोस्ट ऑफ आमी मस्त जाणां भायर आसतल्या जाल्यार हर एका वायरसांत आमकां तुवें राखल्या खातीर आमी तुका हरगां दिता आसतना वॅक्सिनेशन तुवें धाडून दिल्ल्या खातीर हांव तुका हरगां दितां सोम्या. आनी तें वॅक्सिनेशन खंडीत जावन हर एकल्यांक बऱ्याक पडटलें आनी ह्या संवसारांतली पिडा तूं पुसून काडटलोय म्हूण हांव पातये येता आनी हांव तुका हरगां दितां सोम्या. हरगां तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. वय सोम्या आयच्या दिसा कितलेशे जाणांनी तुका हरगां दिवंक ते विसराल्यान जावंक पुरो, पूण तुवें तांकां हागणीत उपकार केल्याय जावंक पुरो सोम्या. आनी तांणी तर तुका हरगां दिवना जाल्यार सगळ्या संवसाराच्या हर एका रचने खातीर ह्या घडये तुज्या मुखार हांव उबें रावतां आनी त्या सर्वां खातीर हांव तुका हरगां दितां सोम्या. हरगां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आमची सोमेस्तांची हरगां आनी उपकारी मोना आनी स्तुती गितां ह्या गितां द्वारे आमी तुका उपसून दिता. Jesus, tu castilhar.
दिता देण्या तुझ्या स्वारी सोम्या मोच्या अर्गा जेजू तुका तुकाच दिल्यार म्हाका अर्गा जेजू तुका तुकाच दिल्यार म्हाका आणि सदा अर्गा जेजू तुका तुकाच दिल्यार म्हाका सुम्या जेजू तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू आराधना तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हालेलुया होगळाप तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू वय सुम्या तुवें सांगलाय जेजूचे नांवे केदळा आमी तुजे सरशीन येता ओंगी आमी कितेंय मागयेत आनी तें तुवें आमकां दिताय म्हूण बसयलाय वय सोम्या वेळ घडी आयल्या तुजे कडेन आमचे हर एक विनवण्यो दवरची वय सोम्या ह्या घडी हांव तुजे कडेन मागता सगळ्या संवसारा खातीर सोम्या सोबी संवसार तुवें रचिल्लोय आनी मनशा कुळाच्या हातांत तुवें दिल्लोय हर एक कितें मनशाक गरज आसा तें सगळें तुवें दिल्लें सोम्या आनी मनशा थंय एक सोबीत काळजी तुवें दिल्लें पूण हातांचो संवसार तुजो न्हय सोम्या ह्या संवसारांत पाताक बरोवन गेला मनशाच्या स्वार्था वरवीं मनशान सगळें विबाडलां तुवें दिल्लें इतलें सोबीत नेचर सयत मनशान भांगून घालां सोम्या बिरमोत आमची पाव सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड आनी संवसाराचेर रूप तूं नवें कर संवसाराचेर परस समाधान येशें कर लढाय झगडी रावाशें कर सोम्या प्राकृतीक हानावता वरवीं संवसार कश्टोन आसा तुज्या उजव्या हातान तें कान उडय आनी संवसाराचेर भलायकी समाधान संतोष येसो कर सोम्या मागता सोम्या आमच्या पवित्र सभे खातीर पवित्र सभेचें मूळ जावन तुवें तुका सरपण दिल्लोय आनी तुज्या पवित्र रक्तान आनी उदकान हो संवसार तुवें नितळ केल्लोय सोम्या आनी पवित्र सभा तुजे तावन तुवें रचिल्ली पवित्र सभा सांबाळून व्हरच्या आमच्या पाप सैबाचेर तुजे आशिर्वाद तूं घाल बरी भलायकी ताका तूं दी मतीचें समाधान ताका तूं दी ताच्या हर एक ताणें काणयोच्या डिसिशनांच्या वयर तुजे आशिर्वाद तूं घाल सोम्या सदांच ताचे थंय तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत बरोवन आसूं दी सर वायटांतले विघ्नांतले हानवारांतले हावगाडांतले दुस्मानाच्या कोट्या पासांतले ताका तूं राखून व्हर सोम्या भेटून दिता आमच्या हर एका बिसैबांक आर्च बिशपांक आमच्या रिलिजियस भाव भयणींक तुजे उतार परगटन आसच्या हर एका जाग्यांक ह्या घडये तुज्या हाती हांव भेटोवन दिता जेजू वय सोम्या तुज्या उतराचेर लोक उपराटून आसा आनी कितलेशे कडेन ही गरजो तशेंत तुजे उतार परगटचे जागे नास जावन आसा सोम्या कितलेशे कडेन ही गरजो मोडोवन थंय कमर्शियल कॉम्प्लेक्स येवन आसा सोम्या मस्त वेस्टर्न कंट्रीन हें जावन आसा मोगळा सोम्या सांबाळ हो संवसार सांबाळ तुजी पवित्र सभा आनी तुमसू ताका जाय कुसवाड मोगळा जेजू ह्या घडी हांव मागता सगळ कुटुंबा खातीर सोम्या एक पवित्र कुटुंबान तूं जल्माल्लोय सांजुजे मोरी माय आनी जेजू तूं एक कुटाम जावन आशिल्ल्यात आनी सोबी संवसारांत एक सोबीत कुटाम तुमचें जावन आसलें आनी मोरये मायेच्या आनी सांजुजेच्या सोबीत त्या संबंधान तूं व्हड जाल्लोय रस आमचे कुटामी तशेंत आमचे कुटामी बळा देख तूं कर हर एका हावय आनी मोरी मायची देख घेशी कर हर एका बापाय आनी सांजुजे परी निस्वार्थ जायशें कर आनी हर एका भुरग्यांनी जेजू तुजे परी कलतें बोळे आनी गुनेस्त जायशें कर कश्टोंची हर एका कुटुंबा ह्या घडये तुज्या हातीन दिता हांव माल पियोन्या वरवीं जावंक पुरो वायट सवयां वरवीं जावंक पुरो सोम्या व्याभिचारा वरवीं जावंक पुरो मादक द्रव्यां वरवीं जावंक पुरो सोम्या काम नासतना जावंक पुरो सोम्या आनी ड्रग एडिक्ट आनी दुसऱ्या खंयच्याय वायट सक्तेन जावंक पुरो सोम्या लढाय झगड्यां जावंक
तावन जावंक पुरो सोम्या गो बैलांच्या अंडरस्टँडिंग सोमान आसतना कश्टांच्या कुटुंबांक ह्या घडी हांव तुज्या हातीन दिता सोम्या. तशेंच आवय बापायच्या प्रेशरांत हांव कश्टांच्या भुरग्यांक आनी आवय बापायच्या लेखा व्हरत्या हाशे वरवीं भुरग्यांक दामून धरच्या आवय बापायची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. तशेंच आवय बापायनी दिल्ली बरी शिकोवन आसा जाल्यार वायट सांगत आतां हांव न्हू कितलीशीं भुरगीं वायटाक वचून आसा सोम्या. त्या भुरग्यांचेर तुजे आशिर्वाद तूं घाल आनी त्या भुरग्यांच्या बरे बरे गूण तांकां दिवन आवय बापायक तूं संतोश दी सोम्या. तशेंच हांव मागता म्हज्या मोगळ्या जेजू घाल तुजो आशिर्वाद सर्व पिडेस्तांचेर सोम्या. कितलेशे पिडेस्त कश्टोन आसात तांणी तांची पिडा तुज्या महिमे खातीर सोसूंक तांकां आदार दी सोम्या. कोमातसच्या पिडेस्तां खातीर हांव प्रत्येक तरान तुजे कडेन मागता. बेड्डार तावन तांकां देवूंक जायना सकत तांकां ना सोम्या. तांची तूं भिरमोत पाव तूं सुद्दां जा तांचे बोळ आनी बरो वचो. मोगळा जेजू कॅन्सर पिडेन कश्टोन आसच्या येमा खातीर ह्या घडये प्रत्येक तरान हांव मागता. 2.5 वर्सांचे ल्हानशें भुरगें ताचे थंय आसा सोम्या आनी ताचे परीस कितल्योश्यो आवयो अश्यो कश्टोन आसात. तांची तूं भिरमोत पाव आनी तांच्या कुटुंबाचेर तुजें आशिर्वाद तूं घाल. जानसी म्हणल्या एका आवय खातीर हांव ह्या घडये प्रत्येक तरान मागता सोम्या. 2 फावटी ताका तुवें भुरगें दिलें तरी तें भुरगें तुवें व्हेलें सोम्या. 3रे फावटी 29 विक्सांनी ताका तुवें भुरगें दिलाय आनी भुरगें सोम्या इन्क्युबेटरांत कश्टोन आसा. 2 फावटी ताका इंटेस्टायनाची सर्जरी जाली सोम्या आनी डॉक्टरांनी सांगलां आनी इंटेस्टायनाची सर्जरी करूंक जायना. मोगळा जेजू तुवेंच ताका गूण करीजे. आवय वरवीं कितेंय करूंक जायना डॉक्टरा वरवीं कितेंय करूंक जायना सोम्या. तूं जाणा आसाय त्या आवयचे कश्ट. 3रे भुरगें ताचें तूं सुगून कर आनी त्या आवयक तें भुरगें मेळा अशें कर सोम्या. मागता सर्व कश्टोंच्या भुरग्यां खातीर ह्या घडये आनी कश्टोंच्या सर्व आवयां खातीर. मोरान पाविल्ल्या घरांक ह्या घडये तुज्या हातीन दिता सोम्या. कितलीशे आवय बापूय तरणाट्या भुरग्यांचे मोर्न जावन त्या दुख्खीतावन भायर येवंक शकनात. तांची तूं भिरमोत पाव सोम्या. मागता ह्या घडये मोर्नाच्या तणीचेर आसलेल्या आत्म्या खातीर तांची तूं भिरमोत पाव आनी तांकां मोर्नाची बऱ्या मोर्नाची कृपा तूं दी. तांकां कोणी बोगसूंक बाकी आसा जाल्यार त्या मनशांनी तांकां बोगसीशें कर अशें एक समाधानाचें मोरान तांकां मेळाशें कर सोम्या. तशेंच हांव मागता ह्या घडये सर्व पातक्यांच्या परतवणे खातीर सोम्या. हर एका पातक्यान आपलें पाताक रडोवन तुजे सरशीन पाटी येशें कर. तशेंच हांव मागता हर एका पयणाऱ्यां खातीर उदकांत दर्यान तशेंच वाऱ्यार पयन करनासच्या हर एकल्यांक ह्या घडये तुज्या हातीन भेटोवन दिता सोम्या. कश्टांचें काम करनासच्या हर एकल्यांक ह्या घडये तुज्या हातांत हांव दिता. राजाच्या गडेनी झुजोन आसच्या झुजाऱ्यांक तुज्या हातीन दिता सोम्या. ह्या गांवाक हांव तुज्या हातीन दिता. ह्या गांवांत राजवड चलोवच्या हर एका मनशांक तुज्या हातीन दिता. ऑथॉरिटींत आसलेल्या हर एकल्यांनी बरीं कानुनां हाडच्या खातीर हांव मागता सोम्या. आमच्या माय गांवाचेर तुजें आशिर्वाद तूं घाल सोम्या. आमच्या माय गांवांत आसच्या हर एका पॉलिटिशियनांनी आमच्या राष्ट्राच्या हिता खातीर वावरूंक तुजो आदार दी म्हूण हांव मागता. आमच्या इस्काल शिकोवच्या हर एका शिक्षकींचेर तुजें आशिर्वाद तूं घाल. बरीं मौल्यां दिवन तांणी आमच्या भुरग्यांक व्हड करूंक तांचेर तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत तूं देवय म्हूण मागता. नितीदारां खातीर हांव मागता सोम्या. बरें फायसल तांणी दिवन निरापराध्यांक सदांच तांणी बाचावी दिवच्या खातीर हांव मागता सोम्या. ह्या घडये हांव मागता सोम्या. आमचे कडेन कोणें मागोवंक सांगलां कोणाक आमच्या मागण्याची अदीक गरज आसा सोम्या. आनी ह्या घडये कोणाक खातीर आमी मागाजे म्हूण तूं खुशी व्हरताय गी सोम्या. तांकां सोमेस्तांक ह्या घडये तुज्या पवित्र काळजांत हांव दवरता आनी तुमचो तांकां हर एकल्यांक आदार दी म्हूण ह्या घडये हांव मागता सोम्या. आनी आमची हर एकल्यांची मागणी ह्या घडये तुज्या मुखार हांव दवरता आनी ह्या गिता द्वारे हर एक संगती आमी तुका समर्पण दिता सोम्या.
मोगळा सोम्या जेजू वो हे घंटो तुवें आमकां तुजे सांगाता खर्सूंक दिल्ल्या खातीर आमी तुका हरगां दिता सोम्या. आनी मुकलो हप्तो आमी तुज्या हातीन भेटोवन दिता सोम्या. हर एक घडी तूं आमचे सांगाता राव. पाताक आमी करूंक वेता आसतना पाट आमची थापूड आनी आमकां तूं जागय. सदांच तुज्या मोगांत आमकां तूं वेंगोवन धर. मोरये माये तुज्या मंदा भितर आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सान्यांक तूं लिपय. वो गांव तूं लिपय, वो संवसार तूं लिपय. आनी संवसारार घडोवंक आसचें कितेंय हानवारां आसात जाल्यार तुज्या उजव्या हातान तें तूं फाटीं व्होन काड. आनी हो संवसार शाबीत सुबीत सुंदर जावन तूं सांबाळ सोम्या. मोरये माये हर एका घडये आमच्या आदाराक तूं ये. मोगाळी माये ह्या घडये आमकां आमी तुज्या हातीन समर्पिता. आनी ह्या कंतारा समेत आमी आयच्या दिसाचे मागणे हाकेर करता. तुमच्या पोळीचा पोळीची जीव आमी वेता सोम्या. संदेश पासारू, संदेश पासारू, संदेश पासारू, संदेश पासारू. एकामेकाचो तुम्ही मोग करा, एकामेकाचो तुम्ही मोग करा. जेजू आमचो देव तूं आमचे संगी राव, आमचे संगी राव आनी गरजांक आमच्या पाव. जेजू आमचो देव तूं आमचे संगी राव, आमचे संगी राव आनी गरजांक आमच्या पाव. तुज्या पोळी सदां पोळीची जीव आमी वेता सोम्या. संदेश पासारू, संदेश पासारू, संदेश पासारू, संदेश पासारू. एकामेकाचो तुम्ही मोग करा, एकामेकाचो तुम्ही मोग करा, एकामेकाचो तुम्ही मोग करा, एकामेकाचो तुम्ही मोग करा. Amen. कित्याक सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. Amen. जेजू जावन आसा मोग आता आनी सदां सर्वदा. ताच्या मोगाची भुरगीं एका तळ्यान म्हणया. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord.